मगाच्या बा भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वचपाक सांबाळून आमकां सांगून आसा जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत कित्याक आयलो. एकच एक उद्देशा खातीर आयलो, आम्हा पतक्यांक बचाव करचे खातीर, आम्हा पतक्यांक बोक्षणां दिवचे खातीर. वय आनी सांपावलो सांगता आपूण जेन्ना आसा व्हडलो आनी पयलो पतकी आनी जेजून म्हाका वरती दया दाखयला आनी म्हाका ताणें ताच्या मिसमांत वांटो दिला म्हणून तो जेजूक अर्गां दिवन आसा. वय आमी देवा मुखार जेजू मुखार आयल्या वेळार आमचे प्रतिक्रिया असलीशी जावंक जाय. आमी देवा मुखार आयल्या वेळार आमी पतकी म्हण आमी वळखून घेवंक जाय. त्या देखून आमी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवच्या पयले हांव पतकी म्हळें मागणें म्हणून आमचे पतकां आमी वळखून घेता आनी देवाचें बोक्षण आमी मागता. अशें केले वरवीं देव आमचीं पतकां बोक्षिता आनी आमकां मिसाच्या बलिदानां भक्ती वांटो घेवंक तो आमकां कृपा दिता. केन्ना आमी सांपावलो बरी आमचे पतके जीत वळखून घेता त्या वेळार जेजूतान आमकां उदंड दया आनी ताचें बोक्षणें आमी जोडूंक जाता. तशेंच जेजू आमकां ताच्या मिसावांती वांटेली करूंक शकता. असलो संदेश हें पयलें वचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत जेजू आमकां सांगून आसा हे बरो रूख बरें फळ दिता, पाड रूख पाड फळ दिता. अशें फळा वरवीं रूख आमी पारखिता. तशें आमचें जिवीत लोक आमचें जिवीत पळोवन आमकां पारखितात. ते देखून आमचीं उतरां बरीं जाल्यार, आमच्यो करण्यो बऱ्यो जाल्यार, आमचें नडतें बरें जाल्यार लोक आमकां बरे व्यक्ती म्हणून आमकां मानतात. अशें बरें रुखा बरी बरें फळ दिवच्या रुखा बरी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जावंक जाय म्हणून आज जेजू आमकां सांगून आसा. आमचें जिवीत बरें जाता जाल्यार आमी कितें करूं जाय जेजू आयच्या वांजेलां आमकां सांगून आसा. दोन घरचे बंदचे पिंतूर आमकां दाखोवन आसा. आमचें घर आमी बरे भशेन उरचे खातीर भद्रतेचें जावचे खातीर आमी बरी बुन्याद घालता, घट सुवातेर आमी बांदता आनी अशें करून आमी बांदल्यार आमचें घर सुरक्षीत उरता. वारें वदळ पावस आयल्यार तें घर सुरक्षीत उरता. जर तर आमी मातयेचेर बरी बुन्याद घालनासतना घर बांदल्यार वारें वदळ पावस वतल्या वेळार तें घर विबाडून वता, कुश्टून पडटा. तशें आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जाता म्हूण आज जेजू आमकां सांगून आसा. जर तर आमी संवसाराच्या कुशल कांय प्रमाणे जियेल्यार आमकां जाय भशेन जियेल्यार मातयेर बांदिल्ल्या घरा बरी आमचें जिवीत खंयच्या कडेन विबाड जावंक शकता. आमचें जिवीत बरें जाता जाल्यार आमी देवाच्या उतराचेर आमी आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक जाय. देवाच्या कुशे प्रमाणे देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेल्यार आमी जिवीत भद्रतेचें जाता, घट घरा बरी जाता. त्या खातीर आमी जिविताची बुन्याद आमी जेचेर आमी बांदून हाडूंक जाय. जेच्या उतराचेर आमचें जिवीत आमी चलोवंक जाय आनी अशें जेजूक आमच्या जिविताची बुन्याद करून ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्यार आमी जिवीत बरें फळ दिवच्या रुखा बरी आनी बरें आनी घट्ट घरा बरी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सुपळ जाता आनी भद्रतेचें जाता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.